हांव एसटी विंगाचो आरजीपी पार्टीचो प्रेसिडेंट जावन आसा। तसोच मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर असेंब्ली इन 2027 हेजोय हांव मेंबर आसा आनी खास करून हांव ट्रायबल आसा। मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर्म करपाचें कारण एकूच आसा, खंय तरी एसटी स्टेटस हो आमकां 2003 मेळ्ळेलो, पूण काही ज्यो गजाली आसात त्यो आमकां मेळ्ळ्यो ना आनी मेळ्ळ्यो जाल्यार सुद्दां खंय तरी तुटपुंज्यो मेळ्ळ्यो आसात। आनी जो ट्रायबल फंड म्हणटा तसो म्हणजे जवळ जवळ वर्साक 2600 कोटी हो ट्रायबल फंड मेळटा, तो खंय तरी व्यवस्थीत रितीन इम्प्लिमेंट जायना। आनी जे प्रमाणे पळयले जाल्यार गोंयभरांत जे ट्रायबल भाव आसात जावं भयणी आसात जावं तांकां त्यांचे अधिकार आसात, त्यांच्या अधिकारा पासून खंय तरी वंचित जावपाच्यो गजाली आज गोंयांत सर्रास जाल्ल्यो आसात। म्हटले जाल्यारूच त्यांचे लँड रायट्स, एम्प्लॉयमेंट, बिझनेस जावं ट्रायबल सबप्लॅन हेजेर कांयच गव्हर्मेंटान आज पर्यंत व्यवस्थीत कांयच केल्ले ना। म्हणूनच जे अधिकाराचे कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे जे अधिकार मेळपाक जाय म्हणजे 10% कोटा जो आसा असेंब्लीचो 4 आमदाराचो हो मेळपाक जाय म्हणून जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर्म केल्ले आसा। कारण आज तर हे जायना जाल्यार हो ट्रायबल लोक आसा गोंयभरचो हो खंय तरी फुडें शणटलो आनी आपल्या अधिकारा पासून खंय तरी वंचित जातलो। तेकाच लागून हांव ट्रायबला कडेन मागता, जे आमचे ट्रायबल भाव भयणी गोंयभरांत आसा, जी आमचे भितर काही दुफळे आसत, पर्सनल मॅटर कितें आसत जाल्यार ते आमी विसरपाक जाय। आनी जो पॉलिटिकल रिजर्वेशनान जो आज उलो मारला, मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशनान जो उलो मारला, त्या उल्याक आमी सगळे सक्रीय जावन 5 फेब्रुवारी 2023 जो आमी मोर्चा व्हरपाक लागून आमी 2024 जो आमी असेंब्ली जातली ते असेंब्लीचेर मोर्चा व्हरपाक जो आमी कार्यक्रम केला, त्या कार्यक्रमाक आमी सगळे गोंयभरचे जे एसटी लोक आसात तेंच्यांनी हे उल्याक सपोर्ट करचो आनी हो उलो फुडें व्हरचो। आनी हेच करपाक जर कोणी आडखाटी हाडली जावं हांव म्हणटा हो आमचो सरकार न्हय म्हणल्यारूच आमकां जो पर्यंत अधिकार दिना जाल्यार तो सरकार आमचो न्हय। आनी हे जे उपरांत काही जर कसल्योय घडामोडी जाल्यो जाल्यार हो सरकार जो आमचो न्हय म्हणटा तो सरकार एका डबल इंजीन जो सरकार आसा तो जबाबदार आसतलो।